Praise the Lord. Hallelujah. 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 आयज दुरिताचो ताळो आयकून तुमची काळजां दारून करूं नाकात. देवाचें उतर म्हणटा लूक चॅप्टर 6 वर्स 21. पूण तुमकां म्हाका कान दितोल्यांक हांव सांगता, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करात, तुमकां जळटात तांकां बरें करात, तुमचेर शिराप घालतात तांचेर आशिर्वाद घालात, तुमकां वायट करूंक सोदतात तांकां बरें मागात. जायते फावटी आमी हो शब्द नाकारला. औरंबाक शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो आनी शब्दूच देव जावन आसलो. जेन्ना आदाव आनी एवेन तो शब्द नाकारलो, ताणीच देवाक नाकारलो. देवाचें उतर म्हणटा, आयज तरी ताचो ताळो आयकून आमची काळजां दारून करूं नाकात. आमचे दोळे आमी धांपूया. बापा सुर्गीच्या, हे वेळार आमचे कान तयार कर, कित्याक तुजें उतर सांगता, तुमी म्हाका कान दितोल्यांक हांव सांगता. तर हे वेळार आमी तुका कान दिवंक आमचे कान तयार कर. पवित्र आत्म्याचे उदरी, जे वरवीं जसो मोरे मायचे भितर तो शब्द मनीस जालो, तेच भाशेन आमचे भितर जल्म घेवंक. ह्या वेळार आमचे कान तयार कर, आमचे काळीज तयार कर आनी आमचें मन तयार कर. तें उतर एक बी कशें आमच्या काळजान वोपोवंक दिवंक आनी ताची बरी पीक आमकां मेळोवंक भरपूर मापान. तर बापा, ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आमेन. औरंबाक हांव एक प्रश्न तुमकां विचारता. आत्म्याचें जेवण कितें सांगशात कोण? आत्म्याचें जेवण कितें? देवाचें उतर. आनी कुडीचें जेवण कितें? सांगा. समा सांगलें आत्म्याचें जेवण देवाचें उतर आनी कुडीचें जेवण कितें? शीत आनी कडी. कितें? ती शीत आनी कडी आमच्या कुडीक जेवण दिवंक आमी केन्नाच विसरोना. पूण आत्म्याक जेवण दिवंक आमी जायते फावटी विसरत. हांव आत्म्याक कशें जेवण दिवचें सांगा. एक सुणो तुमी समज एक धाकटोसो सुण्याचो पेटो हाडला, कुत्रो धाकटोसो, ताका तुमी कितेंय तरी नांव दवरता, नांवान उलो मारता. पयलो समज डॉगलस म्हणटा, तेका समजता तें डॉगलस म्हणल्यार पयलेच फावट समजना, तें एणे थेणे धांवता, है की ना? ताका समजना. मागीर तुमी म्हणटा डॉगलस काम काम, ताका समजता ना, तो काम काम म्हणल्यार एणे थेणे धांवत रावता. पूण थोड्या दिसा उपरांत जेन्ना तुमी ताका काम काम म्हणटा, डॉगलस डॉगलस म्हणटा, तो आपल्या मनाक कितें सांगता? कितें सांगता? म्हाका म्हजें नांव डॉगलस. तो घट मनान दवरता. थोड्या दिसा उपरांत म्हजें नांव डॉगलस. म्हाका काम काम म्हूण आपयता ती. तेन्ना तो आपलो ध्वनी सांगता तें आयकूंक लागता. सारकें? पूण पयलेंच ताका समजना.
थोड्या दिसा उपरांत तो आपल्या मनाक सांगता म्हाकाच आपयता जायत, डॉगलस डॉगलस कम कम म्हण. आनी उपरांत तो तुमचे आयकता की आयकना? सुणो तुमचे आयकता. जाल्यार आमच्या आत्म्याक आतां कशें जेवण दिवचें? तर आमी जेन्ना सदां आमच्या पवित्र पुस्तकान वेताव आनी देव कितें सांगता तें आमच्या मनाक सांगता तेन्ना आमी आमच्या आत्म्याक जेवण दिता. तेन्ना आमी देवाची भुरगीं आत्म्यान चलोंक शिकता. जशी इस्कॉलाक वेता ती भुरगीं, तांकां कांय समजणिना, पूण टिचर शिकयता ती घरा वचून रिवायज करता भुरगीं, तें बाय हार्ट करतात आनी एग्जामी येता तेन्ना भुरगीं सगळीं पास जातात. ती कितें करता? घरा वचून आपल्या मनाक सांगतात, व्हॉट इज युअर नेम? माय नेम इज लॉरन्स, माय नेम इज लॉरन्स. ती आपल्या मनाक सांगतात आनी जेन्ना तेंचो टेस्ट येता तेन्ना ती पास जातात. तर आमच्या मनाक जेन्ना देवान कितें सांगलां तें सांगत रावता तेन्ना आमी आत्म्याक जेवण दिता, तेन्ना आमी देवाचें उतर पाडूंक शकतात. सुरवातेक आमकां शब्द मेळ्ळा की तुमी म्हाका कान दितेल्यात हांव सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात. पूण हें उतर आपणावंक सोंपें? आमकां वायट करतल्यांक, दुखयतल्यांक बोगसूंक सोंपें? तांचो मोग करूंक सोंपें? तर सुण्याक सोंपें नासलें. हांव डॉगलस म्हाका आपयता म्हण, पूण जेन्ना तो आपल्या मनाक सांगत रावलो हांव डॉगलस म्हाका ती आपयता कम कम म्हण, तो सुणो ट्रेन जालो बरोय भाशेन. पूण आमचें मन, आमी तें उतर घेवन आमच्या मनाक सांगोंक जाय. आमी कपड्याक दाग लागला जाल्यार बरो सर्फान घालून फुगोन घालून दवरता आनी उपरांत घासता, तो दाग वेता की ना? तेच भाशेन देवाचें उतर आमच्या मनाक सांगून तो दाग आमी काडूंक गरजेचो. नाजाल्यार आमी सेम आदाव एवेन देवाचें उतर नाकारलें, देवाक नाकारलो, तशेंच आमी देवाक नाकारता. तें आमच्या मनाक सांगत रावंक गरजेचें. हांव म्हज्या दुस्मानाचो मोग करता, म्हजेर जळटात तांकां हांव बरें करता, म्हजेर श्राप घालतात तांचेर हांव आशिर्वाद घालता, म्हाका वायट करतल्यांक हांव बरें मागता. अशें आमच्या जेन्ना मनाक सांगत रावता तेन्ना आमी देवाची आज्ञा पाडूंक शकता. आतां तुमी म्हाका सांगा, जेजू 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 म्हणीत जाल्यार, हांव तुजो मोग करता म्हणीत जाल्यार जेजूक समजता आमी ताचो मोग करतात म्हण? समजतात? पूण पवित्र पुस्तक कितें सांगता तें पळोवया आमी. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 21 पळय, देवाचें उतर सांगता, म्हज्यो आज्ञा घेतात आनी पाळटात ती म्हजो मोग करतात. कोण जेजूचो मोग करतात? हांवें कितें विचारलेलें? जेजू हांव तुजो मोग करता म्हणल्यार जेजूक समजता आमी ताचो मोग करतात म्हण? ओ ताणें आमकां दिल्या आज्ञा त्यो आमी पाळटात तेन्ना? सांगा, केन्ना जेजूक कळटा आमी ताचो मोग करतात म्हण? तर ही देवाची आज्ञा की आमी दुस्मानाचो मोग करूंक, आमचेर श्राप घालता तांचेर आशिर्वाद घालूंक, तांकां बरें मागूंक. पूण जेन्ना आमी ती करिना, आमच्या जिवितांत तें पाळिना, तेन्ना जेजूक कळटा आमी ताचो मोग करिना. जेन्ना आमी ताची आज्ञा पाळटात
तेन्ना जेजू कळटा आमी ताचो मोग करतात म्हण. पळय आतां जॉन चॅप्टर 13 वर्स 34 and 35 कितें सांगता तें पळोवया. ऐका. एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण समेस्तांक कळीत जातलें. तें परतून म्हूण एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण समेस्तांक कळीत जातलें. कित्या वेल्यान आमी जेजूचे शीस म्हूण कळीत जातले. देवाचें उतर परगट करीत जाल्यार. ओ इगर्जेन हांव समुदायान आसत जाल्यार सगल्या मनशाक कळटलें जेजूचो शीस म्हण. ओ कॅरिझमॅटिकाचो लिडर आसत जाल्यार सगल्या मनशांक कळटलें हांव जेजूचो शीस म्हण. कित्या वेल्यान कळटलें. देव तुझें काळीज पळयता. मनीस बायलो देखावो पळयता पूण देव आमचें काळीज पळयता. घडी हांव कितलीं वर्सां म्हज्या भावाचेर भयणीचेर राग धरून आसा. हांगा पळयात सिंधीत हांगा धरात. कितलीं वर्सां घडये हांव राग धरून आसा. म्हज्या भावाक बोगसूंक ना, भयणीक बोगसूंक ना, जावं सासूक बोगसूंक ना, जावं सुनेक बोगसूंक ना. पूण हांव इगर्जेंत समुदायान आसा. हांव कॅरिझमॅटिकाचो लिडर आसा. हांव धैर्यान हांगासर देवाचें उतर परगट करता. पूण हांव म्हज्या भावाक बोगसूंक शकना. जेजू बापाचे उजीर आमकां म्हणटलो हांव तुका वळखना. आमी कितेंय केलां, आमी खंय वावर केला अशें आमी म्हणटीत, पूण जेजू म्हणटलो हांव तुका वळखना. आमकां ही देणी फुकट मेळटात पूण फळां आमी उत्पन्न करची आसतात. कसलीं फळां. फांटो दाखवेलीक रिगोन रावले शिवाय ताका फळ जावंक शकता. एक फांटो दाखवेलींतल्यान सेपराद आसा. कोण तो जो ताचें उथड पाडिना. जाणें देवान सांगलां तें आपणावंक ना. तो फांटो जेजूतान विंगड जाल्लो आसा. ताच्यान बरें फळ दिवं येना. फळां कसलीं आत्म्याची. आमी वचून पळयत जाल्यार गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 22. गालेस्काराक पावलुची चीट चॅप्टर 5 वर्स 22 ऐकया. पूण आत्म्याचें फळ हें मोग संतोष समाधान सोसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण भोळेपण स्वधामान असल्या संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना. जी कोण क्रिस्ताची ताणी आपली कूड तिच्या ओढण्या आनी आशा समेत कुडसार मारल्या. पळय तर ही जावन आसा आत्म्याची फळां. आमी आतां जेजू भितर ही फळां आसलीं जाल्यार आमी पळोवया. जॉन चॅप्टर 13 परतून या. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 1. पास्क परबे आदी जेजू हो संसार सांडून बापा सरची वेची
आपली वेळ घडी लागी पावली म्हण जाण आसलो संसारांत असलेल्या आपल्यांचो ताणे मोग केल्लो पूण आता संपूर्ण तरान तांचो मोग कर्ण दाखयलो केन्ना संपूर्ण तरान जेजूचो मोग आमकां उगडप जाता जेन्ना ताचो वेळ लागीं पावला म्हूण ताका कळ्ळें तुमचो घडये थोड्यांचो वेळ लागीं पावला थोड्यांक पिराय जाल्या जाणटेपण लागीं आयला जेजूचो वेळ लागीं आयला म्हूण पळोवन ताणें अदीक शिसाचो मोग केलो आतां तुमचे दीस लागीं येतात जाणटेपण आयलां तेन्ना कितें करची तयारी आमची कसली तयारी करची क्रिसमसाची नेवऱ्यो वडे करमलां कसली भायर सफाई करची कसली कसो बचाव करचो आत्मो जेजून आपल्या शिसाचो लागशिल्ल्याचो अदीक मोग करून दाखयलो जेन्ना आपली घडी लागीं पावल्या तर आमी ते दिसांनी दुस्मानाक बोगसून तयारी करून रावची गरज आसा बोगसणे आपणावची गरज आसा या दुस्मानाक बोगशिनासतना आमी स्वर्ग ओगडावचे येवजून आसात गोडे आमी व्हड नांवां आसात आमकां व्हड जाग्यांनी आमी वावर करून आसात पूण आजून दुस्मानाक बोगसूंक ना आनी बोगसणे आपणावंक ना जाल्यार आमी एमखोणाचे वाटेर आसात तर पळय जेजून आपल्या शिसांचो अदीक संपूर्णतायेन ताचो मोग केलो करून दाखयलो आनी वस्तू कितें सांगता तांचे सांजेचें जेवण चलतलें जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जे म्हूण सैतानान सिमोन इस्करियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळूच गट केल्लें कोणें घातलेलें तेच्या मनान चिंतप जेजूचो घात घेवंक कोणें घातलेलें तर तुमकां वायट करूंक तुमच्या भावाक भयणीच्या मनान कोणें चिंतप घातलां तर कोण तुमचो दुस्मान तुमचो भाव न्हू तुमची सासूमा न्हय सून न्हय म्हाका दिसता मेंगळूर शारांत झगडीं झुजानात घरांनी आसा मागीर तुमी कोणाक दुस्मान केला सैतानाशी झुजतात तुमी हो देवान रुसलेल्या मनशा थंय झुजतात देवान मनशाक कोणा सारको रुसला मनीस कोण्या सारक्याचो आनी ते मनीस देवा सारक्याच्या मनशा थंय झुजताना तुमी कोणा थंय झुजता तेन्ना आमी देवाची दुस्मान जाता जेन्ना देवाचें उतर आमी मोडटात दोन तरेन मोडचें देवाचें उतर दुसऱ्याक जिवीत मेळच्याक या दुसऱ्याचो नाश करच्याक आमी खंयची दुसऱ्याक जिवीत मेळच्याक उतर मांडटात देवाचें या दुसऱ्याचो नाश करूंक आमी देवाचें उतर मोडटात पळय जुडास इस्करियोताच्या मनान सैतानान चिंतप घातलें जेजूचो घात घेवंक तर सदांच जाणा जावात कोणूय तुमकां त्रास करता जाल्यार तो तुमचो दुस्मान न्हू मांसा रक्ताचो आमचो दुस्मान न्हू दुस्मान जावन आसा तो सैतानाक तुमी पळयला लांब शेंपटी दाखोवन शिंगां दाखोवन येता तसो पळयला ना तर तो भाव तुमचो दुस्मान न्हय पूण तो उजार करता तो जावन आसा सैतान पूण तुमच्या पेल्याचो मोग करता तेन्ना तो दुस्मान राग भायर सरून वेता
जायते पावटी आमी म्हणटात देव दुस्मानाक जरूर कास्त लायतलो म्हणटात की ना. हॅलो, पण तुमचे भितर राग आसा जाल्यार कोण आसा? कोण आसा? पण तुम्ही कोणाक भायर घालूंक सोदतात? सासूक, सुनेक, भावाक? कोण दुस्मान? दुस्मान जो तुजे भितर आसा, राग. आणि त्या दुस्मानान तुमच्या घराचे निसंटण केला. कोण तो? राग. तो व्हडलो वाघ. कोण? राग. पडे सैतानान जुडास इस्कारियोताच्या मनान घातला जेजूचो घात घेवंक. आणि हे जाणा जावन जेजू कितें करता? जुडास ताचो घात घेवचो आसा. पेद्रू ताका 3 फावटी नाकारचो आसा. आणि सगळे हेर ताचे सांगाताक आसले ताका सोडून वेचे आसात. जेजूक खबर आसली की ना? असली की ना? हे जाणा जावन जेजू कितें करता? कितें करता? तांचे पांय धुता. जाणा जावन तांचे पांय धुता, है की ना? आणि उपरांत पांव धुवन जातकच कितें म्हणटा पळय वर्स 12 वर्स 12 तांचे पांय धुवन जाले उपरांत, तांचे पांय धुवन जातच जाले उपरांत आपले वयले वस्तूर परत्यान नेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मू? विचारलें ताणें. उपरांत तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें. कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुवूं जाय. जेजून कितें केलें? कोणाचे पांय धुले? ते कितें करचे आसले ताका? पराधीन करचे आसले. सोगले ताका सोडून वेचे आसले. ताचेच कोण आमकां चड दुखयता? आमचे भायले या आमचेच लागशिले? ताचेच लागशिले. आनी जेजून कितें केलें? जाणा जावन तो जुडास ताचो घात घेवचो आसा. पेद्रू ताका 3 फावटी नाकारचो आसा. सोगले शिस्त ताका सोडून वेचे आसात. हे जाणा जावन ताणें गुरू आनी सोमी जावन ताणें तांचे पांय धुले. आनी जेजू म्हणटा तुमी हांवें कितें केलां तें पळयलां मू? हय, हांव तुमचो गुरू आनी सोमी जावन हांवें तुमचे पांय धुल्यात. जाल्यार तुमकांय अशेंच करतल्यांक तुमी तांचो मोग करात, तांचे पांय धुवात. आमी सगळीं देवाची दुस्मान जालीं आसतना देवान आमचो मोग केलो. पातक देवाचें दुस्मान. आमी दुस्मान जावनूय देवान आमचो पयलो मोग केलो. पातक सोडटकच न्हू. आनी असो ताणें मोग करून दाखयलो. इतलो ताणें मनशा कुळाचो मोग केलो की आमकां भोगची आसली ती खास्त ताणें आपल्या एकल्याच पुताक भोगूंक दिली. इतलो ताणें मनशा कुळाचो मोग केलो. कास्तीक सांपडचे खातीर न्हय, पूण आमकां सगल्यांक तारण मेळचे खातीर इतलो ताणें मोग केलो. उपरांत कितें सांगता? हांवें तुमकां केल्ले बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. तर ही देख आमी आपणावंक पावल्यांत? आजून पासून पावल्यांत? जेजून आमकां एक बरी देख दवरून गेला.
ताका लागून ह्या आत्म्याक आमचें जेवण दिवंक जाय. हें देवाचें उतर जावन आसा आत्म्याचें जेवण. हें देवाचें उतर जावन आसा, बायबल जावन आसा एक आत्मीक टेलिव्हिजन. जशें आमी नॅचरल टेलिव्हिजनान पळयता, संवसारी टेलिव्हिजन जातून आसा टेम्पटेशन. पण हें जावन आसा स्वर्गीचें टेलिव्हिजन, हातून एक पासून टाळ्ळी ना, टेम्पटेशन ना. पूण हातून आसा उतरां सासणीक जिविताची. देवाच्या उतरान आसा देवाचो आत्मो आनी देवाचें जिवीत. जरी आमी ह्या टेलिव्हिजनान पळयना, कशें तें जिवीत आमी जोडून घेवंक शकता. आमी संवसारी टेलिव्हिजनान पळयता आनी जशें तें संवसारी जिवीत टेलिव्हिजन सांगता तशें आमचें जिवीत जाता. सिरियलां आमी पळयता, कभी सास थी कभी बहू थी. थंयसर पळयता आमी कशे भाशेन केंसांक धरून झगडीं जातात. सासू सुनेच्या केंसांक धरून ओडटा. कशें शिकता आमच्या घरान अशी झगडीं करूंक? खंयचें टेलिव्हिजन पळोवन आमी हें शिकता? स्वर्गीचें टेलिव्हिजन पळोवंक आमी विसरल्या. दुस्मानाचो मोग कर, तुजेर जळटा ताका बरें माग, तुजेर श्राप घालता ताचेर आशिर्वाद घाल. हें टेलिव्हिजन पळोवंक आमी विसरल्या. हें पळयत जाल्यार आमी जेजू सारकी जावतली. आमी सगळीं म्हाका दिसता इडली करूंक जाणा. इडली जाणा तुमी करूंक? हॅलो, इडली कित्यान करतात? चंद्र्यान करतात न्हू. तातून रावंड प्लेट आसता न्हय, तें बरें तुमी पीठ मळटात, लिक्वीड अशें करतात आनी कित्यान घालतात? ते पिरीन घालतात, हय की ना? आनी त्या चंद्र्याक उमको टेम्परेचर दितात आनी त्या टेम्परेचरान ते तुमी पिरीन घातल्या तें पीठ कितें जाता? लिक्वीड आसलें तें कितें जाता? सॉलिड जाता, हय की ना? आनी ताका कसली शेप येता? रावंड हातून घातल्यार स्क्वेअर. स्क्वेअर जातलें न्हय? कशें जाता? रावंड जाता. तें बरें आमी जाणाव. पीठ मोडून ते चंद्र्यान ते पिरीन घालीत जाल्यार ते पिरीक जशी शेप आसा तशीच सान्नां जाता, हय की ना? तशेंच आमी जेन्ना देवाचें उतर आमच्या मनाक सांगन, त्या उतरान जे भाशेन ते पिरीन पीठ घातलेलें तशें आमी ते उतरान आमकां घालीत जाल्यार ते उतरान आसा तसो स्वभाव आमचो जाता. प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतर कोण म्हूण आयकलां? अरंबाक सोबद आसलो, सोबद देवा सोवें आसलो आनी सोबदूच देव आसलो. आनी जेन्ना आमी आमकांच देवाच्या उतरान घालतात तेन्ना आमकां कसलो स्वभाव येतलो? देवाच्या सारक्याचो. देवान आदामाक देवाच्या आपणाच्या सारक्याचो रचलेलो की ना? पूण जेन्ना ताणें परक्या मनशाचें आयकलें तेन्ना देवाच्या सारक्याचो तो उरलो ना. आमी जेन्ना देवाचें उतर नाकारतात तेन्ना आमी देवाचें सारकें नाकारतात. पूण आमी जेन्ना देव सांगता तशें आमकां देवाच्या उतरान घालतात, जशें तें पीठ मोडटात आनी तुमी तें पिरीन घालतात आनी त्या पिठाक त्या पिरी सारकी शेप येता, रावंड शेप येता. तशीच जेन्ना आमी आमकांच देवाच्या उतरान घालतात तेन्ना आमकां जेजूच्या सारक्याची शेप येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर पळयात उपरांत वर्स 14 कितें सांगता? जॉन 13 वर्स 14. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सुमयान तुमचे पाय धुले तर तुमी एकामेकाचे पाय धुय जाय. फुडें. हांवें तुमकां केल्ले बरींच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. सतत हांव तुमकां सांगता, कोणेय साकर आपल्या दनया प्रास व्हरतो न्हय,
तशेंच धाडलोलो आपणाक धाडतिल्या प्रास व्हरतो न्हय. हें तुमी जाणात तर कितले बागीत. प्रेज द लॉर्ड. हे तर आमी जाणात तर आमी भागी म्हणटा देव. उपरांत जेजू कितें करता, उंड्याचो कुडको मोडून दिता. आनी वर्स 27 पळय, जुडस इस्करियोट उंड्याचो कुडको घेता तेन्ना कितें जाता पळय. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्ल्या वर्स 2 सैतानान ताका चिंतप घातलेलें जेजूचो घात घेवंक. सारकें? कोणें घातलेलें? सैतानान जेजूचो घात घेवंक, मनशाच्या पुताचो घात घेवंक सैतानान चिंतप घातलेलें. आतां वर्स 27 पळय कितें जाता. उंड्याचो कुडको मोडून दिता तेन्ना वाच. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. तवळ जेजून ताका म्हळें, तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर. हांगासान जेजूचो कश्टांचो खुरीस, कश्ट सुरू जाता हांगासान. जेन्ना जेजू जुडस इस्करियोटाक उंड्याचो कुडको मोडून दिता. पूण सैतानान आदी फुडें ताचे भितर चिंतप घातलेलें जेजूचो घात घेवंक. आनी जेजू कितें म्हणटा ताका, तूं वस, करूंक वेचें आसा तें करूंक वस. उपरांत कितें बरयलां, ताणें कित्या पासत अशें म्हळें म्हूण जेवणाक बसलेल्या कोणाकच समजलें ना. शिसांक समजोंक ना कित्या खातीर जेजून अशें म्हणलां, वस, तूं करूंक वेचें आसा तें करूंक वस. शिसांक समजना. उपरांत दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसतली. पयशांची गांठ जुडसा लागीं आसली. तो ट्रेजरर जावन आसलो जेजूचे मिनिस्ट्रीन. उपरांत देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे, वा दुबळ्यांक कांय इल्लें दी म्हणून जेजून ताका सांगलें जाय जय म्हूण थोड्यांनी चिंतलें. तांकां दिसलें पयशांची गांठ जुडसा लागीं आसा म्हणटोच घोडी जेजून ताका म्हणलां आसतलें, वचून गरिबांक कितें पयशे दान दी म्हण. पण ताच्या मनान तशें आसलें, गरिबांक दान दिवचें ना. पयशांची ताका व्हडली आशा आसली. पूण शिसांक दिसलें पयशे जेजून घोडे ते गरिबांक वचून वांट म्हूण सांगलां आसतलें ताका, वच, करूंक वेचें आसा तें वच म्हण. उपरांत पूण उंड्याचो कुडको घेताच तो तुर्तान भायर सरून गेलो. भायर सरून गेलो. तवळ रात जाल्ली. तवळ रात जाल्ली. जुदास भायर सरून गेल्या उपरांत जेजून म्हणलें, आयका, आतां जुडस भायर सरून गेला. कितें करून गेला तो? गरिबांक पयशे वांटूंक गेला? कितें करूंक गेला? जेजूक पराधीन करूंक गेला, घात घेवंक गेला. हय की ना? समज तुमच्या घरान कोण नेठान भायर सरून वेता तुमचो घात घेवंक, ओ कोणाक घोव बायला मदें डिवोर्स दिवंक, पयलें काम कितें करतलीं तुमी? तुरंत भायर सरून वेता. कितें करतलीं? जुडस भायर सरून गेला तेन्ना जेजून कितें म्हणलें जाय? जेजून म्हणलें, आरे पेद्रू, पळे रे, आमच्या सांगाताक जेवला खाला आनी आयज तो म्हाका उमाव दिवचो आसा, म्हजो घात घेवचो आसा. वचून सांग रे ताका तशें करिनाका म्हण. आनी आयकना जाल्यार कोण गुंडा तरी धाडून मान उडय रे ताका, जुडासाक, अशें सांगलें जेजून. हय की ना? सांगूंक ना? सांगूंक ना? कितें सांगलें तर? कितें म्हणलें जेजून? जेन्ना तुरंत जुडस भायर सरून गेलो तेन्ना जेजून कितें म्हणलें? आतां मनशा पुताक मनशाच्या पुताक महिमा लाभली. महिमा लागली. आनी ताचे सवे देवाकी महिमा लाभली. देवाकी महिमा लागली. कितें म्हणलें जेजून? कितें म्हणलें? आतां मनशाच्या पुताक महिमा लागली. जेन्ना तुमचो कोण नेटान भायर सरून वेता, तुमकां धमकी दिवन वेता, तेन्ना तुमी कितें म्हणटात? कितें म्हणटात? कोणाक फोन करतात? तुमच्या मायक, तुमच्या भावाक, तुमच्या इश्टांक? जेजू लागीं घोडे सगल्यांचे नंबर आसले.
पहिले इगर्जेक फोन मारलो आसतलो. हा, कोणाक उलो मारलो, कितें म्हणलें तेणें? हे आमच्या जिवितांत आमी नियाडून पळोवया. आमचोच कोण घरान केस्तांवां करता आनी धमकी दिवन वेता, तेन्ना आमी कितें करतात? कोणाक उलो मारतात, कितें म्हणटात, त्या मनशाक बरें मागतात. जेजून कितें म्हणलें पळय, कितें म्हणलें बाय, परतून वाच. आतां मनशा पुताक महिमा लाभली. आतां मनशा पुताक महिमा लाभली. आनी ताचे सवेन देवाकी महिमा लाभली. आनी ताचे सवेन देवाकी महिमा लाभली. उपरांत देवाची महिमा, देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार, ताचे थंय परगट जाली जाल्यार, देवूच मनशा पुताची महिमा, देवूच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो. परगट करतलो. पळय, जेजूचे भितर आनी आमचे भितर डिफरन्स पळया. अशी घडी आमचेर येता तेन्ना आमी कितें करतात? आमचे पेल्याक इल्लोसो नियाड करुया. जेन्ना जुडस इस्कारियोट भायर सरून गेलो, आनी आमी पळयत जाल्यार देवाचें उतर 1 जॉन चॅप्टर 3:15 कितें सांगता? जेजून मोग करून दाखयलो की ना जुडस इस्कारियोटाचो? ताचे पांय धुले की ना? जाणा जावन तो म्हजो घात घेवचो आसा म्हण ताणें पांय धुले की ना? मोग करून दाखयलो की ना? आपलो पावचो बापाशी वेचो वेळ लागीं पावला म्हूण ताणें संपूर्ण तरान मोग करून दाखयलो. आपल्याक घात घेतल्याचो, आपल्याक वायट करूंक येवचितल्याचो ताणें संपूर्ण तरान मोग करून दाखयलो. आनी हें उतर कितें सांगता आमचे खातीर? जसो जेजून मोग करून दाखयलो, हांगासर 1 जॉन चॅप्टर 3:15 कितें सांगता? आपल्या भावाचो द्वेष करतात, आपल्या भावाचो द्वेष करतात, तो हर एकलो गुन्हेगारच जाय. तो हर एकलो गुन्हेगारूच जावंक जाय. पळय, आपल्या भावाचेर द्वेष धरून आसा, काळजान राग धरून आसा, बोगसूंक ना, बोगसोणें मागोंक ना, तो गुन्हेगार देव म्हणटा. आयज जरी आमी कोणाचेर काळजान राग धरून आसात, आमी गुन्हेगार जाल्ले आसात. आयज आमी एकामेकाक जज करूंक सोदतात. आमचो जज कोण? कोण? आनी आमकां न्याय मेळचे खातीर आमी आमच्या भावाक खंय व्हरतात? खंय? कोर्टान व्हडून व्हरतात न्हय? थंय सारको जजमेंट मेळटा? थंय कितलीं वर्सां केसो पडलेल्यो आसात. 300 350 वर्सां एक केस चलता. तुमी उरतलीं 300 वर्सां? कोण चलयतलो? कोण चलयतलो? तुमी मरतकूच. आयज 100 वर्सां पासून मेळोंक बरें कुस्तार, कठीण. आनी ती केस कोण चलयतलो फाल्यां? भुरगीं न्हू? मागीर भुरगीं मरतलीं, कोण चलयतलो? ताका कितें म्हणटात? आशिर्वाद वो श्राप. कंटिन्यूस व्हरता. जर आमी सोंपयनात तें सोंपना. जेजून आपलो आत्मो कोणाच्या हातान सोडलो? कोण नितीदार आसलो? बाप. ताचे थंय सारको जजमेंट मेळटा. तर पळय, आयज आमी दुसऱ्याची नीत करूंक सोदतात. आमीच देव जावंक सोदतात. लुसिफर देव जावंक सोदतालो. वयर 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 मडबा पासून चडटलो म्हूण सांगतालो. देवान ताका धरणीर शेवटिलो. गर्वान बोल्ल्यांक देव धरणीर शेवटिता, खालत्यांक देव उखलून दवरता. पळय, दुसऱ्याची नीत करतल्यांक देव कितें सांगता? सिराक चॅप्टर 28. सिराक चॅप्टर 28 वर्स 1 to 5. हे कितें तुमी आतां आयकतात, जें तुमी बरोवन दवरतात, घरा वचोन भुरगीं जशीं
इस्कॉलान टिचर्स शिकयल्ले ते रिवायज करतात, बाय हार्ट करतात, तशें बाय हार्ट करात. तशें तुमच्या मनाक सांगात. हांवें तुमकां एक सुरवातेक ते सुण्याची गजाल सांगली. ते सुणें जेन्ना नवेंच तुमी हाडटात ताका तुमी नांवान उलो मारतात, ताका समजना. काम काम म्हणटात ताका समजना. पण जेन्ना ते सद्दां आपल्या दोन्याचें आयकता आनी आपल्या मनाक सांगता, डॉगलस हांव, काम काम म्हणटा ते म्हाका म्हणटात, तेन्ना तो दोन्याचें आयकूंक लागता, पाळटा. तेच भाशेन आतांचें तुमी कितें आयकतात तें घरा वसात आनी नियाळात आनी तुमच्या मनाक सांगत रावात. हांगासर देव कितें सांगता तें आयकात, बरे भाशेन बरोवन दवरात तुमच्या बुकार. कोटेशन सिराक चॅप्टर 28 वर्स 1 to 5. तरी पत्की तांकां वेंग मारता, सर्वेस्पर फारीकपण घेतल्याचें फारीकपण घेतलो. पळय, आमी जर कोणाचें फारीकपण घेवंक सोदतात तांचें फारीकपण देव घेता. कितें बरयलां पत्तून वाच. फारीकपण, सर्वेस्पर फारीकपण घेतल्यांचे फारीकपण घेतलो. फारीकपण घेवचें देवान आमचेर सोडलां. हॅलो, फारीकपण कोणें घेवचें? पण चडशें आमकां कोण सारको ना दिसता. आमी ओ आमचो पेलो. आमी कोणाचेर राग दवरून आसा जाल्यार कोण सारकी ना. आमी अजून कोणाक बोगसूंक ना जाल्यार कोण सारकी ना. जाल्यार हांवूच कुड्डो जाल्यार कुड्ड्याक कसो वाट दाखयतलो? कसो? म्हजेच भितर उजवाड ना जाल्यार दुसऱ्याच्या जिवितान उजवाड हांव कसो जातलो? म्हज्या दोळ्यान आडे आसा जाल्यार दुसऱ्याच्या दोळ्यांतलें कशें काडूंक शकता हांव? शकता ना. देव तुका गुन्हेगार म्हूण पळयता. हांव अजून कोणाचेर राग धरून आसा, द्वेष धरून आसा जाल्यार देवाचे नदरेन हांव गुन्हेगार. आमी गडे सद्दां मिसाक वेतात, नोवेनां करतात, सगळें करतात, तेच मागणें करतात, पूण अजून आमी गुन्हेगार देवाचे नदरेर. जेन्ना आमी पेल्याक आमच्या भावाक आमच्या बोगसूंक ना, जेजू सारकें आमी आपणावंक ना, देवान आमकां बोगशिल्ल्यां तशें आमी पेल्याक बोगसूंक ना जाल्यार आमी गुन्हेगार देवाचे नदरेन. तेन्ना आमी दुसऱ्याची सूत घेवंक सोदता, फारीकपण दिवंक सोदता तांकां. आनी कितें सांगता? सर्वेस्पर फारीकपण, सर्वेस्वर फारीकपण घेतल्यांचे फारीकपण घेतलो. उपरांत कित्याक तो ताच्या पातकाचे लेख दवरता. देव सारखे लेख धरून आसा आमच्या हरेकल्याच्या पातकाचे. आमी दुसऱ्याचें दाखयता तेन्ना देव आमचें उक्तें करता. आदावान जेन्ना पातक केलें तेन्ना देवान कितें प्रश्न घालो ताका? कोणें करूंक सांगलें तें विचारलें, या तुवें कितें केलें? कितें प्रश्न विचारलो आदावाक? तुवें कितें केलें? आमी कोणाक बोट दाखयतात? एवेन कोणाक बोट दाखयलें? सोरपाक. आदावान कोणाक बोट दाखयलें? आमी कोणाक बोट दाखयतात? कोण वायट करता म्हूण सांगतात? कोण घरान झगडी करतात म्हूण सांगतात? तेन्ना तुमी फारीकपण घेवंक सोदतात दुसऱ्याचें. तुमी देव जावंक सोदतात, देवाक तुमी नाकारतात. तुमीच सांगलां फारीकपण घेवचें देवाचें काम. पण तुमच्याच घोवाची, तुमच्याच बायलेची, तुमच्याच सासूची, तुमचेच सुनेची जेन्ना तुमी खबरो सांगतात तेन्ना तुमी तांचें फारीकपण दिवंक सोदतात. आनी सर्वेस्पर फारीकपण घेता ताका फारीकपण दुसऱ्याक दिता, ताचें फारीकपण देव घेता. उपरांत कितें बरयलां? तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. तुज्या पेल्यान, तुज्या भावान, तुज्या सासून, तुज्या सुनेन केल्लो अन्याय तांकां बक्षी.
आनी तूं मागणें करताय आणि तेन्ना तू मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बोगसतलीं. तुजी पातकां बगसतली. एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसा जाल्यार एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकुळट कशी मागूंक जाय. कशी काकलूत हांव मागूंक शकता. जेजू म्हाका गूण कर, जेजू म्हाका हें दी, म्हाका तें दी, कशें मागूंक शकता. हांव जरी दुसऱ्याची म्हाका दया ना, दुसऱ्याची म्हाका काकलूत ना, सर्वेस्पर देव तुका काकलूत कशी दाखोवं. उपरांत आपणा सारक्या मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार आपणाच्या सारक्याचो मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार आपल्याच पातकाचें बोगसाणें ताच्यान कशें मागूंक जाय. कशें मागूंक जायत. उपरांत मासा रक्ताचो जावनी तो मासा रोगताचो जावनी तो राग धरून रावत जाल्यार राग धरून रावत जाल्यार ताच्या पातकाचें बोगसाणें ताच्या पातकाचें बगसणें ताका कोण दीत. ताका कोण दीत. उपरांत वर्स 5 पासून या प्रेज द लॉर्ड. आतां हांव म्हज्या जिविताची गवायकी तुमकां दिता. ही जेजूची खरी वळख मेळ्ळ्यार म्हाका फक्त 8 वर्सां जालीं. त्या 8 वर्सां फुडें हांव कुड्डो जावन आसलो, एक खुनेगार जावन आसलो. देवाचें उतर सांगता ते प्रमाणे हांव एक खुनेगार जावन आसलो. म्हज्या भावा भयणाचेर राग द्वेष धरून हांव खुनेगार जावन आसलो. खून करप आनी भावाचेर राग धरप म्हणल्यार देवाचे नदरेन खुनेगार. ह्या 8 वर्सां पयलीं 12 वर्सां पासून हांव दुस्मान दवरून आसलो म्हज्या बापायच्या भावांक. 3 जाण म्हज्या बापायक भाव आसले. आमचे भाशेन आमी तांकां तित्यू म्हणटात. तित्यू तुमी कितें म्हणटात तें म्हाका खबर ना. बापलो. 3 बापले असले म्हाका म्हज्या बापायक. आनी ह्या 8 वर्सां पयलीं खूब कश्ट आमच्या घरान काडले. हे तिगूय बापले एक जावन जायतीं झगडीं आनी झुजां. हांव आशेतालो शांती मोग, पूण तो म्हाका घरान मेळो नासलो. सद्दां केस्तांवां आसलीं घरांनी. आनी अशें करून करून जेन्ना तांच्यो कामां करणे हांव पळयतालो, जरी हांव भायर आसलो कुवेट शारांत, तरी म्हाका सद्दांच वायट खबर आयकूंक येताली गांवांतल्यान. हांव गोंया आयलो, हांवें चिंतलें हांव तांकां मोग दितलो, म्हाका तरी ती बरे भाशेन आपणायतलीं. पूण म्हाकाय तांणी वायटूच दाखयलें, म्हाकाय तांणी वायट करूंक चिंतलें. तेन्ना म्हजी तकली पाड जाली. आनी जशें जुडास इस्कारियोताच्या मनान सैतानान घातलें जेजूचो घात घेवंक, तशेंच सैतानान म्हज्या मनान घातलें हे 3 बापल्यांक मर्डर करूंक. आनी हांवें प्लॅन पासून केलो ह्या 3 बापायच्या भावांक आनी तांच्या पुराय कुटुंबाक लगाड काडूंक, मर्डर करूंक हांवें येवजिलें. आनी सैतानान म्हाका बरो प्लॅनूय दिलो कशें तांची मर्डर करची ती. आनी अशें हांव चिंतून आसतना अकस्मात करजमाचो काळ आयलो. आनी करजमाच्या काळान तुमी जाणात कुमसार जातात न्हू. कुमसार जातात. आतां आमी हर एक दिसा आमची जीण बदली करूंक आमी आमचें कुमसार म्हणटा तें जावंक जाय. हर एक दिसाक, वर्साक 40 दीस न्हय. पण हें उतर मेळच्या आदीं हांव 40 दीस हेर करता तशें उपास करतालो. पण आतां न्ही. आतां हर एक दिसाक उपास देवाक मानता तसो, कुडीक दडवण दिवन न्हय, पण पेल्याक जाता तितलें बरें करून बोगसून म्हज्या जिवितान हर एक दिसा पेल्याक बोगसून तांचो मोग करून हांव म्हजो उपास करतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तर अशें हांव कुमसार जावंक गेल्लो करजमाच्या दिसांनी. आनी
व्हड लायन लागली आसली कुमसार जावंक. तरी हांव रावलो आनी कुमसार जावचे बदलेक सगळे पाद्री भावाक सांगलें कशें हांव मर्डर करूंक येवजिलां तें बापड्यांक, बायच्या भावांक आनी तांच्या पुराय कुटुंबाक. म्हाका दिसता लोक जरी भियेलो आसतलो 25 मिनटां तरी हो कितें कुमसार जाता काय म्हण पाद्रीशी. आनी अशें ते पाद्रीगारान सांगलें म्हाका, ना, जेजू तुजो मोग करता, तूं तांकां सगळ्यांक बोगस. आनी पळय, देव तुजी सगळीं कामां शार्ती पावयतलो, देव तुका एक व्हड मनीस करतलो. आनी तेन्ना पवित्र आत्म्यान म्हज्या मनान उजवाड घातलो आनी हांवें निचेव केलो तांकां बोगसूंक. आनी अशें हांव दिमी पळोवन रडलो की हांव तांकां बोगशिता म्हण. आयजतान तांच्या पातकाचो हांव लेख घेना. आयजतान हो जो प्लान म्हज्या भितर सैतानान घातलो, हांव तो करिना, हांव तो तुज्या हातान दिता. म्हाका म्हजे हात रोगतान बुडोवंक दिनाका, म्हाका साल्वार कर म्हण हांवें जेजू लागीं रडोवन ते दिसाक हांवें मागलें आनी निचेव केलो बरें जिवीत जिवंक. आनी अकस्मात म्हाका भायर वेची सर्वीस जाली कोवीड शारान परतून. आनी अकस्मात म्हाका वायट करूंक सोदताले गुंड काडलेले, ताचोय एक्सिडेंट जावन 3 दिसांनी तो सोंपलो. आनी अशें म्हाका खंडीत देवाचेर इतलो भावार्थ जालो की देव म्हज्या संगी आसा म्हण म्हाका कळ्ळें. आनी अशें हांव कुवेट शारान एका प्रे मिटिंगाक जॉयन जालो. आनी इतलो म्हाका मोग थंयसर मेळ्ळो. आनी देवा लागीं हांवें मागलें, कोणूय तरी म्हाका एक तुजो सेवक धाडून दी, जाचे वरवीं म्हाका तुजी वडोवक जावंक. म्हज्या मनान एक खुशी उपजली की ते जशें शुभ वर्तमान परगट करतात तशें म्हाकाय भाग मेळोंक, हांवें तें जेजूक परगटूंक, ही देवाची खुशी आपणावून ती दुसऱ्यांक वांटूंक, अशें हांवें देवा लागीं मागणें केलें. आनी एकूच ताळो म्हज्या मनान गाजतालो, तुज्या बापड्यांक करण्यांनी बोगसून दाखय, मोग करून दाखय, उतरांनी आनी जिबेन न्हय पूण करण्यांनी करून दाखय. म्हाका जेजू जेजू म्हणनाका, हांव तुजो मोग करता म्हणनाका, पूण म्हजी आज्ञा पाडून दाखय. तूं म्हजो मोग करताय जाल्यार म्हजी आज्ञा पाडून दाखय. हेंच म्हज्या मनान घडटालें. हें पवित्र आत्म्यान म्हज्या मनान घातलें. आनी हांवें निचेव केलो म्हज्या तितिवांक, बापायच्या भावांक घराघरांनी वचून तांकां हांव बोगशितलो म्हूण, हांव तांकां वेंगयतलो म्हूण. कित्याक हांव तांचो खून करूंक सोदतालो, हांव तांकां वायट करूंक सोदतालो आनी तीं म्हाका वायट करूंक सोदतालीं. पूण हांवें देवा लागीं मागलें, हांव करूंक फुडें सरता, तूं म्हाका शिकय. आनी डिसेंबराची 25 तारीख क्रिसमस आसलो. ते 24 तारीख रातचो हांव प्लेनान बसलां, 25 तारखेर हांव पावलां आनी गाडयान बसलां. आवय आनी बापूय म्हाका व्हरूंक आयिल्लो. ती खुशाल आसली आपलो पूत आयला म्हूण. म्हज्यो भयणो म्हज्या सांगाताक आसल्यो 2 जाण भयण्यो म्हाका. ती खुशाल आसली आपलो भाव आयला म्हूण. आनी तांकां दोगांय भयणांक 2 जाण भुरगीं आसलीं, सगलीं 4 जाण. ती खुशाल आसली म्हजो मामा आयला म्हूण. आनी ते कारानूच ती म्हाका किस दिवंक लागली. जाय तो मोग म्हाका मेळ्ळो ते गाडयान. कित्याक 4 वर्सां पासून हांव कुवेट शारान आसलो, तांकां हांवें पळोवंक नासली. पूण हे 4 वर्सां उपरांत जेन्ना ती म्हाका मेळ्ळी, फोनाचेर उलयताली, पूण जेन्ना समकाराक मेवली ताणी म्हाका जायतो मोग दिलो. आनी अशीं आमी घरा येतना पयलें म्हजें तितिवाचें घर मेळटा. म्हज्या घराक एक 100 मिटर्स अशें मुखार घर मेळटा. थंयसर हांवें गाडी थांबोवंक सांगली आनी म्हजे आवयक तांकां सांगलें, तुमी घरा वसा गाडी घेवन, हांव येतां. ती घोडी चिंतूंक पडली आसतली, कित्याक हांव देंवलां थंयसर एक सोऱ्याचें बार आसलें. कितें आसलें? तांकां घडये दिसलें आसतलें हो आयज घट्ट मारून येता म्हण. पूण
थंयसरूच म्हज्या बापायच्या बापल्याचें आनी म्हज्या बापायच्या भावाचें घर आसलें पयलो तितू. तातूंत भितर सरलो, सैतान म्हणोंक लागलो ना वचो नाका, ती कुत्र्याक खावयतलीं तुका, सुण्याक खावयतलीं, दुंखडून उडयतलीं. पण दुसरे वाटेन देव म्हणटालो म्हज्या पुता हांव तुज्या सांगाताक आसा, तूं भिया नाका, तूं म्हजी कशी करता. आनी अशें देवाचें आयकोन हांवें बेल मारलें. म्हाजो तितू रातचो न्हिदलेलो आसलो. रातचे मिसाक ती गेल्ली, उठूंक नासली, क्रिसमस नायट. आनी तो देंवन आयलो तेन्ना ताका दिसलें कोण गांठी आयला म्हण दारार. आनी ताणें दार उगडलें. तो म्हाका पडूंक उचल्लो आनी रडूंक लागलो. देवान म्हाका इतलो मोगान बोल्लोलो, हांवें ताका वेंगयलो. म्हज्या बापायच्या भावाक हांवें वेंगयलो. ताणें आपल्या पोतींनी कुलो मारलो. तिणें म्हणलें कोण आयला? लॉरन्स आयला. ती धांवन आयली आनी तिणें म्हाका वेंगयलो. पळय, ती चिंतून आसली म्हाका वायट करूंक, हांवूय चिंतून आसलो तांकां वायट करूंक. आनी पूण देवान सगलें म्हज्या फेवरान करून दवरलेलें. देवान तांकां आदीं फुडें तयार करून दवरलेलीं. देव सर म्हाका सुचयतालो वचो नाका म्हण, पण देव म्हाका म्हणटालो म्हज्या पुता वस, हांव तुज्या सांगाताक आसा. आनी अशें 40 मिनटां पासून हांवें तांच्या सांगाताक सारली. ब्रेकफास्ट केलो. सैतान म्हणोंक लागलो चाव पिये नाका, चायेन वीख घातलां आसतलें. पण देव म्हणटालो पुता पिये ती च्या. हांवें म्हजो मोग घातला तातूंत आनी तांच्या सांगाताक हांव चाव पियेलो. घरा म्हजी आवय बापूय भयणां तांची भुरगीं रावतात म्हाका. 40 मिनटां पासून हांव तांच्या घरा आसा. उपरांत चलून हांव घरा येता. म्हज्या घराच्या फाटल्यान एक घर आसा तितूवाचें, आनी फुडल्यान एक घर आसा. आतां हांव घरा पावता. म्हज्या फुडल्यान घर आसा तातूंत भितर सरलो. ती माय म्हज्या बापायच्या भावाची बायल रडूंक लागली. पुता आमी तुका जाय तो दुखयला, तूं असो कसो जालो, कसो तूं आमच्या घरा आयलो? हांवें म्हणलें हांव येवंक ना, जेजून म्हाका हाडला. हांव तसो नासलो पूण जेजून म्हाका तसो केला. आनी ती तसो ती माय म्हाका वेंगोवन रडोंक लागली. तांचे सांगाताक 10-15 मिनटां हांवें काडली. आतां एक स्टेशन उरलां, निमण्या तितूवाच्या घरांत बॅट. 12 वर्सां पासून एकामेकाक पडे नासली, वायट करूंक सोदताली. पूण पळय आतां निमणें स्टेशन म्हजें ते तितूवाक बॅट दिवंक. आतां ते तितूवागेर वेता आसतना म्हजें घर क्रॉस करून वचचें पडटा. कशें दिसतलें म्हज्या आवय बापायक? सांगा सैतान कितें चिंतप घालतलो? पळय दुस्मानाची खुशी करूंक वेता, आमचें नाक कातरूंक वेता. हाका कांय पडून वसोंक ना, भायल्या गांवांत रावता, पूण आयज दुस्मानाची सायड घेता. अशें घडये आवय बापायक सगलें दिसता. एक फिल्म कशें न्हय, जे भाशेन पिक्चरान आमी पळयतात तशें. आतां म्हजे घराचे हे सायडीन म्हजे नेबर आसात जी आमच्या सांगाताक आसली. तांकां कशें दिसता जायत? पळय आवय बापायचें नाक ताणें कातरलें. अशें करून ती घडी चिंता आसतली. पूण हांव आतां म्हज्या तितूवाच्या घरांत भितर सरलो. हांवें फाटीं पडोवंक ना. फाटीं पडयत जाल्यार लोटाचे बायले सारकें मिठाचो स्टॅच्यू जाली ती. फाटीं पडोवंक ना. देव सांगता तेन्ना फुडें पडोवचें. बापाची खुशी करता तो फाटीं पळयना, फुडें पळयता. कित्याक फुडें पळयता ताका जैत मेळटा. अशें हांवें फाटीं पडोवंक ना. फाटीं पडयत जाल्यार हांगा ये खंय वेता म्हणटाली असली आवय बापय न्हू. तर हांवें फाटीं पडोवंक ना. गेलो तर तितू म्हजो बापायचो भाव बेडार आसलो हांतरुणार. ताका हांव मोग दिवंक पावलो. ताचेर मागणें केलें आनी तो खुशाल बरीत जावन उठोवन बसलो. आनी आमची दादीमा शेमाय थंयच तेच घरान आसली.
ती रडोंक लागली. सगल्यांचो मोग म्हाका मेळ्ळो, सगल्यांनी म्हाका बोक्षिलो, सगल्यांनी म्हाका वेंगयलो. आनी असो आमचो मोग वाडलो. आतां हांव हें देवान दिल्लें मिसांव करून हांव म्हज्या घरा येता. कसो म्हाका येवकार मेळटलो? फुलां घालून, फुलां घालून. म्हजे भयणीन गाडी स्टार्ट मारली वचूंक. भुरग्यांक घेवन म्हज्या भयणीन गाडी स्टार्ट मारली. हांव वेतां. हांवें म्हणलें चल या भितर कितें खावया. भयण म्हणूंक लागली तूं राव तुज्या घरा. दुस्मानांची खुशी करूंक तूं गेला, हांव येता म्हज्या घरा. अशें भुरग्यांक घेवन तांणी गाडी स्टार्ट मारली. कशें म्हाका दिसतलें. त्या भुरग्यांक हांव पयले फावटी आयज मेळ्ळां. गाड्यान म्हाका तांणी उमाव दिला, किस दिल्यात, आनी आतां ती म्हाका सोडून वेतात. कशें दिसतलें. भितर सुसून रावलो दूख. म्हजी भयण गेली म्हाका सोडून. जशी मरे मायक दूख जाली आपल्या पुताक आसपास विणटा ते पळोवन, आनी ती सगली दूख आपल्या काळजान सांबाळटाली, तो म्हाका उगडास आयलो आनी ती दूख हांवें म्हज्या काळजान सांबाळली. ते दिसाच्यान म्हाका म्हज्याच घरान मोग मेळोंक ना. म्हज्याच घरान हांव परकी कसो जालो. आनी ताणें म्हाका सांगलें तूं आमच्या मॅटरान पडचें ना. सगलें कोर्टांत सान जावन येतलें. तुवें तांकां बक्षिल्यांत पूण आमी तांकां बक्षिची नात. अशें म्हज्या आवयन बापायन म्हाका सांगलें. सगलें कोर्टांत सान जावन येतलें. म्हाका तुजो आदार नाका ताणें म्हणलें. आनी म्हाकाय तें बऱ्याक पडलें, कित्याक म्हाका देवाची वाटो चलोवंक जाय आसली. आनी अशें हांव सद्दां देवान म्हाका दिल्ली वडोक घेवन घराघरांनी वेतालो. पिडेस्ताच्या घरांनी वचोन तांकां बुजवण दितालो. जेजूची वडोक तांकां दितालो. वेळ सारून हांव येतालो. कितें कुणां विजमितां केल्यांत ती हांव तांकां सांगतालो. म्हज्या तिगाय बापायच्या भावांच्या घरा वचोन हांव तांकां वेळ दितालो. म्हज्याय घरा वेतालो आनी तांकांय सांगतालो. पयलीं पयलीं ती आयकना जाली. उपरांत थोडे थोडे करून म्हजी आवय बसूंक लागली म्हज्या सांगाताक. हांव लेट पासून येयत जाल्यार शुभ वर्तमान परगट करूंक केन्ना 10 पावतालो, केन्ना 11 पावतालो. म्हजी आवय जेवी नासतना रावताली. आनी अशें बापूय पडूंक लागलो. बापूय थोडो थोडो करून येवन म्हज्या सांगाताक बसोंक लागलो. हांव तांचे तागी वेळ सारतालो. अशें करून करून आमचो मोग वाडलो. तांकां कळ्ळें हो खरोच बदली जाला म्हजो पूत. हो खरोच मोगान भरला म्हजो पूत. आनी म्हाका देवाची खुशी करूंक ताणें सोडलो. म्हजेर ती केन्ना दुबावंक ना. हांव कितलेय राती येयत जाल्यार ताणें म्हजेर केन्ना दुबाव करूंक ना. देवाची खुशी करूंक ताणें म्हाका सोडलो. आनी अशें आमचो मोग वाडलो. कुयट शारान हांव परतून गेलो. ताणीं तांकां बोगसूंक ना, पूण हांवें तांकां बोगशिल्ली. आनी आवय बापाय खातीर हांव मागतालो की ताणीं तांकां बोगसूंक. आनी हांवें सत मारलें बापा तुवें तांकां हे दुस्मानकायेंतल्यान सुटका दिल्या म्हूण, तांचो मोग तुवें परतून एकठांय केला म्हूण, तांकां परतून एकठांय केल्या म्हूण हांव सत मानून हांव संतोसतालो. देवाक हांव वाखाणटालो. आनी अशें करून करून कोर्ट केस्यो आसल्यो त्यो सोंपल्यो एका दिसाक. देवान सगलें आमच्या फेवरान केलें आनी समाधान जालें. आनी थोडे वेळा उपरांत म्हजी आवय बापूय थोडे थोडे करून जेन्ना म्हजे बापायचो भाव वो तांची बायल मेळटा तेन्ना ती तांकां जाप करूंक लागली. कशी आसा, देव बरो दीस दिवं, अशें म्हजे आवयन सुरू केलें. अशें करता करता तीय जाप करूंक सुरू जाली. तिनूय फॅमिल्यो परतून जाप करूंक सुरू जाल्यो. उपरांत थोडें थोडें करून कितें आमचे लागीं आसा जें कितें पिकता, घरा जाता वो शेतान जातात, तें म्हजी आवय बापूय तांकां वांटूंक लागलीं. एकामेकाक मोग कोरण्यांनी वांटूंक लागलीं. जेजूक गोडे परगट करूंक, देवाचें उतर परगट करूंक तांकां येनासलें, पूण कोरण्यांनी जेजूक ती परगट करूंक लागलीं. जशी मादर टेरेसा ताणें कोरण्यांनी जेजूक परगटलो.
अशें आमच्या जिवितान आमी परगट करूंक शकता आमच्या घरांनी आमचे भितर जेजू दुसऱ्याक दिश्टी पडोंक जाय आमच्या कुरण्यांनी थोडे थोडे करून असो ती मोग वांटूंक लागली तेन्ना ती कुरण्यांनी जेजूक परगट करूंक लागली आनी आयज आमचें घर एक सुखी घर जालां आनी सगल्यांचो एकचार देवान परतून करून हाडला आनी आतां सगलीं मेळोन आमच्या शेजाऱ्याकूय आमी हो मोग वाडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तर हेंच हांव तुमचे खातीर मागतां म्हजे जिवितान म्हज्या घराब्यान जालां तें तुमचे घराब्यान जावं तुमचे शेजाऱ्याक जावं तुमच्या इश्ट मिस्त्रां मदें जावं कित्याक देवाचें उतर सांगता तुमच्या संबंद्यांक सांबाळात संबंद तुमचो सांबाळात अशें हांव बापा लागीं मागतां हे वेळार थोडे आमचे दोळे धांपुया बापा सुर्गीच्या हांव तुका दिनवासतां म्हज्या तोंडांतल्यान तूं उलयला आनी तुजीं उतरां सासनीक जिविताची तुजी शेळी तुजें आयकता हांगा आसा आमी तुजी शेळी जेजू तूं आमचे लागीं उलयला आनी हांव तुका दिनवासतां बापा ही म्हजेच जिविताची साक्ष तुवें सांगूंक म्हाका हांगासर फावो केलें म्हज्या भावा भयणां सांगाताक आनी तांणी ती आयकल्या तांच्याय जिवितान तांच्या घरान जायते प्रश्न उप्रासल्या तांकांय म्हज्या सारके जायते त्रास जातात तांकां भोगसूंक जेजू जशें तुवें म्हाका बोड दिलें जशें तुवें म्हाका बुजवण दिली जरी तें इतलें सोंपें नासलें कठीण आसलें पूण तें करूंक तुवें म्हाका बोड दिलें तशें हे म्हज्या भावा भयणांक बोड दी ताणें निचव केला ह्या वेळार ताणें आपलें मन तयार केलां की जेजून म्हाका जशें बोड दिलें तशें तुज्या बळान तीं करूंक शकतात तुजें उतर सांगता फिलिपिन्स चॅप्टर 4 वर्स 13 की आमी सगळें करूंक शकतात जेजू क्रिस्ता वरवीं तो आमकां बोड दिता तर जेजू हे म्हज्या भावा भयणाक म्हजेच सारकें तुवें बळ दिलां म्हूण हांव सत मानतां जें तूं करूंक शकलो जेजू तुज्या दुस्मानाक मोगान वेंगयली तुवें तेच भाशेन तुवें म्हाकाय करूंक शिकयलें म्हज्या दुस्मानाक मोगान वेगूंक तेच भाशेन जेजू हांव सत मानतां ह्या म्हज्या भावा भयणांक तुका कान दितल्यांक तेच भाशेन हे व्हिडिओचेर कोण पळयतल्यांक सगल्या संवसाराक युट्यूबाक पळयतल्यांक हांव सत मानतां तुवें मन दिलां तुवें बळ दिलां सगल्या ताच्या कुटुंबाक जेजूच्या हातांतल्यान घेवंक हें हांव मागतां तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आर्गन तुका जेजू महिमा तुका जेजू आराधन तुका जेजू थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया